तुमी एक असेंब्लीन क्वेश्चन रेज केल्लो पे डिस्पेरिटी टू MDS बॉर्न डॉक्टर सो तेंचे अजून खंय तरी जाल्लें ना तें. पण कितें आसा न्हू हो गोंयचो सरकार कॉन्ट्रॅक्टाचेर लोकांक दवरून तांचें एक्सप्लॉयटेशन करता. आतां हे जे दोतोर हे डेंटिस्ट आहात हे मास्टर्स इन डेंटल सर्जरी करपी दोतोर म्हणल्यार कितें हे मास्टर्स केल्ले लोक हांकां झरोवन हांकां सॅलरी दिता 65,000. ही तांणी पयलीं बॉन्ड सायन केल्लो आहा. बॉन्ड कितें की आमी सरकारा खातीर आनी गोंयचे जनतेचे सेवे खातीर आमी हांगाच काम करतले म्हणून. काम तांकां कशें दवरतात कॉन्ट्रॅक्टाचेर आनी तांकां झरोवन सारके 65,000 रुपीज तांकां फारीक करतात. थंयचे पिवन तांचे इतले जोडटात. हो हेल्पर जो आहा तो जो मंत्र्याच्या मतदारसंघांतल्यान येता तो दोतोरा इतलो जोडटा. सो तांकां जावप कितें आतां ह्याच मे म्हयन्यांत तांचे तापप आनी तांचे कडप कित्याक न्ही सांग तूं म्हाका. इतलें सगळें काम करून तांकां जॉब सिक्युरिटी ना. वेन गव्हर्मेंट स्टिप्युलेट्स दॅट अ बॉन्ड हॅज टू बी सायन्ड बाय देम. मागीर जी सॅलरी तांकां दिता त्या आयचे इन्फ्लेशन आनी आयची प्रायस रायज आनी आयची म्हारगाय तातूंत ते जगूंक शकतात. आनी ही जर पब्लीक हेल्थ सर्विसीस लोकांच्या दांतांची सेवा करपी सरकाराची जर ही परिस्थिती जाल्यार लोकांचें आनी कितें जातलें न्ही. सो दीस वील डायरेक्टली रिफ्लेक्ट अपॉन द पेशंट्स हू गो देर. हू आर द पेशंट्स हू गो देर? सर्वसामान्य मनीस गोंयचो सामको म्हळ्यार गोंयकार ज्याच्यान अफोर्ड जायना ही प्रायवेट प्रॅक्टीस बसपाक तो थंय वता. ताका कितें सर्वीस मेळटली? अशें जर तुमी एक्सप्लॉयट करूंक लागले दोतोरांक कितें जालें. सो हांव सरकाराचे इनएक्शनाचेर खंडन करता आनी हांव मागतां सरकारा कडेन की हो असेंब्ली इश्यू आशिल्लो हो हाजे तांणी म्हळ्यार बेगीन ताजें कितें तें सोल्युशन काडचें. तांचे बरोबर बसचें. तांचें पासियन्स कितले मेरेन वता तें टेस्ट करचें न्ही. एक बरो सरकार एक समजदार सरकार अशे स्टेक होल्डरांचे अक्रॉस द टेबल बसून डिस्कशन करून सोल्युशन काडटा. हें करचेंच पडटलें आनी ताणें बेगीनल्या बेगीन करचें असो हांव सरकारा कडेन आग्रह करतां.